ताळो आयकताना काळजांत उडकण प्रारंभ जायचे. मत ती सुशेगाच्या पाळण्यांत दलचे. कान ते सोशाच्या काना सांगडे नीट उबे जायचे. अशें त्या ताळ्यांतली अस्मिताय आनी विजमिताय लोकां मेरेन वाळोवन येचे. असल्या अस्मितायेन दृढ संकल्प रितीन बलिश्ट पाळांचेर उबें केल्लें वडारुका सांगणें मजबूत रितीन विस्तारलेलें कोंकणी कार्यंस जावन आसा दोरेमिफा. तर मागता तुमकां सर्वांक म्हजो कालतो नमस्कार. फुलां फुलतना ओर्तान परमळ सदांच रास करता आनी असलें एक सोबीत फुल्ल आंजलोरांतलें परमळीक स्वादान तें फुल्लोलें संगीताच्या सात स्वरांत दल्लोलें आनी सर्वांच्या मेसवणेक फावो जाल्लें तें आज आमचे सांगाता हजर आसा. मंगळूरचें लोर्ना म्हूण सबार जण तिका आपयतात. उंसायेच्या माउंट एवरेस्टाक पोवचे तितलो सक्तीवन ताळो तिचो. ती गायन करतना पेंगडा पबिंस दलता. तिच्या गायनांत सगळ्यांकी मुठी भितर आरावची सकत तिका आसा. ती एक मायपासी आनी मोगाळ व्यक्तित्व. सर्वां सांगता ती मिसलता. जिवितांत सबार संगीत सांजेनी संगीत कोवळेनी उस्तल्या मठाची तांकी वरती देणगी दिल्ली ती सगळ्यांच्या मोगाक शाबासकेक फावो जाल्ली जावन आसा. एक माधुर ताळ्याची गवपीण सांगतच अव्वल ताळ्याची स्पर्शीण जावन काजारा सोबणांनी संगीत संजेच्या कार्यावळींनी संगीत मोगींक वेगळ्या संवसाराक तिणें वेलां आनी तातूंत तिका यशस्वी लाभल्या म्हळ्यार नावाल जावचें ना. तर तिस्त जावन आसा कोंकणीचें माणीक बाय जिना पेरेरा. तुका ह्या दोरेमिफा कार्याक मोगाचो स्वागत सुस्वागत. देव बरें करून जोड. दायज वर्ल्ड पळोवच्या सर्व वीक्षकांक जिना पेरेरासो नमस्कार. मोगाच्या वीक्षकांनो, मानेसीन जिना पेरेरा एक अपुर्बायाची गौपीण ती जावन आसा. सबार देणी तालेंतां देवान तिका दिल्यान आनी लोकांक तिणें येदोळूच आपल्या संगितांत धादोशी केलां. तिची मोटवी जळक हांवें तुमच्या मुखार दवरची. तर आपल्या तिसऱ्या क्लासीन शिकतना इस्कॉलाच्या हंतार आसा केल्ल्या गायन स्पर्धान प्रथम भोवमान आपणायल्या उपरांत तिणें पाटी पळयल्लें ना. DSCG हंतार कोंकणी नाटक सभेन आसा केल्ल्या गायन स्पर्धान सबार पावटी प्रथम भोवमान आपणायिल्ली किर्त तिची जावन आसा. देशांत तशें विदेशांत सबार संगीत सांजेनी कोवळेनी नवार्दीक संगीतकारांक सांगात दिला. आपल्या उडत्या पदा द्वारे लोकांक तिणें धादोशी केला. लगभग 200 वयर संगीत सांजेनी गायलेली किर्त तिची जावन आसा. सांगतस सरी सुमार 100 वयर कोवळेनी आपल्या माधुर ताळ्यान गावन लोकांक तिणें धादोशी केला. असल्या सबार देण्यांनी भरलेली बाय जिना पेरेरा आज आमच्या सांगता ह्या दोरेमिफा कार्याक आसा. तर जिना, परत तुका ह्या सुबेद कार्याक हांव स्वागत मागता. देव बरें करूं जोड. जिना, सांग जोड. म्हज्या तुज्या मदलो संवाद सुरू करया गे. खंडीत. बरें सुबेद दिसता आज. बरें कर न्हेसून आयला. देव बरें करूं. कित्याक म्हळ्यार तूं हें ब्युटिशन न्ही गे. खंडीत. असो जिना, तूं एक एक अपुर्बायाचें तालेंदवंत आनी गमंडाय ताळो असचें गवपीण आनी सबार जण तुका म्हणटात लॉर्ना बरी तूं गायताय. तिचे बरी तुका पदां म्हणूंक आसक्त आसा गी या तिका तूं अनुकरण म्हणी करताय? ना, लॉर्नाची स्टायल म्हाका मस्त बरी जाता. तिणें स्टेजीर गावची रीत म्हाका मस्त पसंद जाता. त्या देखून तिचे बरें जायना तिचे बरें गावचें प्रयत्न मात हांव करता. खंडीत. कली एक गोवन पद गावन आमच्या वीक्षकांक सुरवेर दाखयशी गी. ओके, खंडीत. खंयचे पद गायताय? यो बैले यो. खंडीत. बेबदो नशीब म्हजे कसले केदना ते चिंतूंक नातले कोणाक दिना कागा सायबा म्हाका बोगला तसले गोव म्हाका मेवला बेबदो सायबा काजार जावन फसले मागीर तो कितें म्हणटा जाणाय? यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो फोड्डलो तकलो अशें म्हण म्हणटा. सोऱ्याचें पोत तें बरें हिट्ट जाल्लें तें. जिना, हांव सबार कार्य चलून व्हरता काजारा सोबणाक आनी तूं सबार पोवटी काजाराक म्हजी आनी तुजी मुलाखत जाल्या आनी थंयसर कार्य आरंभ जाल्या उपरांत जिना केदाळा येवन स्टेजीर एक पोत म्हणटा आनी सगळ्या हॉलांत करंट म्हळ्यार एक जोश येता
हाच्या फाटल्यान कितें तुजी एक महिमा आसा जिजा? काही ना जोड, सकळां म्हणटात हांव बोबाटे म्हण. बोबाटे तितलो लाऊड स्पीकर म्हजो. रेकॉर्डिंगांनी सिंग करताना, ग्रुपान सिंग करताना हांवें सकळांचे पाटे म्हाका रावच, कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांचो कोणाय ऐकना. तुझो मायकी पीक करता साडा वत. पहिल्यांदा हांव ना जाल्यार रे, हांवें सकळांचे पाटी आसचे हांवें. मागीर ते म्हजो ताळो तितलो बोबाटो जाल्ला न, नाचतेल्यांक उर्बा येता. म्हळ्यार सॉफ्ट ताळ्यान नाचूंक जायना न्हय, ता देखून कितलो बोल्ड आसता नाचूंक तितलेच उमेद येता. आनी सडाव आमी सिंग करचे पुरा बायलां नंबजत उडती पद. वय वय बायलां उडती उडती पदांत सिंग करचे, ता देखून जावंक परो सकळांक पसंत जाता. जिना, तुका संगीतांत कशी ओड आयली? तुका तिसऱ्या क्लासींत आसताना इस्कलांनी पुरा कॉम्पिटिशन आसतात न्हय, त्या वेळार म्हाका येतल्यांत अवकाश मेळ्ळो. कपिता न्यू इस्कलांत हांव शिकताना कॉम्पिटिशनाच्या वेळार म्हाका आमचे शेजारची एकली बायल मनीस आसली, तिका पोदां गावचे म्हणून बारी पिशे तशें म्हाका आतां सॉंग जायचे न्हय एक, तशें मागीर तिचे कडेन हांवें विचारलें म्हाका एक सॉंग शिकय म्हण. बानुमती म्हण तिचें नांव, तिणें वय वय हिंदवांचे बायल मनीस आमचे शेजारचेत बानमते म्हणो, तिणें म्हाका एक कन्नड सॉंग शिकोवन दिलें. हांव आतां तें म्हणटा. बुद्धी मातु केळी ओ मुद्दु मक्कळे, जाणरागि बाळि नन्न होन्न होगळे, ಮಾತಲ್ಲಿ ಹಿತವಿರಲೇಬೇಕು, ನಿಮ್ಮ ನುಡಿಯಲ್ಲೇ ಮಿತವಿರಲೇಬೇಕು. ನೀವು ಹೇಗೆ ಇರಲಿ ನಾಳೆಯಲ್ಲೇ ಇರಲಿ, ಜನ ಮೆಚ್ಚುವಂತೆ ನೀವಿರಬೇಕು. ಓ ಆಚೆ ತವನು ಸುರು ಜೋಡ್ ತೀಸರ ಕ್ಲಾಸ್ ಇಂದ तें पद तुवें म्हणलें आनी बानुमतेचें वारें अशें लागलें की तुका ठप्प करून वयर व्हरून गेलें. हय बाबा, खंडीत जावन तिणें आमकां ल्हान तावन, म्हजी मम्मी गल्फांत आसली त्या दाळा तिणेन आमकां सांबाळला, म्हज्या भयणा वट्टो म्हज्या पप्पा वट्टो. तशें जाल्ल्यान आनी तिणें सुरवात केल्ली, हांव आजून म्हणसर सिंग करनंत आसा. आजून ती तुका पळोवन खालें म्हणटा? तिका मस्त कशी जाता म्हाका पळयताना. उंतावचें म्हणटा, उंतावचें म्हण म्हाका पळोवन दी पळोवन. जिना, तुजें मूळ शिकप खंयसर जालें? कपिता न्यू हायस्कुलान. जो तूं शीत हायस्कुलाक तूं सरविल्लें गे? न्ही आळे, इस्कालाचें नांव कपिता न्यू हायस्कूल म्हण घालां न्हय, तशें तें आमी म्हणटा न्हय तशें येता न्हय. नर्सरी तेंत आसली, ता देखून कपिता न्यू तावन तेंत तावनूच शिकप सुरू केलें. ताज्या उपरांत तुवें खंयसर तुजें शिकप बंद धरचलें? पी यू सीक हांव बेजंटाक गेल्लें, ताचे उपरांत ब्युटिशन कोर्स केलो. ताचे उपरांत पार्लरांनी काम करनासलें हांव, मंगळुरांतल्यान वाडदीक पार्लरांनी काम करतालें. थंय हांव मागीर म्युजिकाची ओड सुरू जाली. टेंथाच्या रजेरूच हांवें सुरू केल्लें, इल्लें इल्लें सिंग करूंक आनी परा बीट ग्रुपान सिंग करतालीं. तांतू म्हाका पयलो अवकाश दिल्लो रॉनी क्रिस्तान. वय वय, ताणें एकल्या चेडवाच्या काजराक म्हाका एक सॉंग सिंग करूंक पयलें. थंय हांवें सॉंग सिंग केलें, मस्त पसंत जालें. ताचे उपरांत हरियका ताजे वट्टू काजरांच्या फंक्शनांनी हांव सिंग करूंक येतालें. उर्वाचें फेस्त आसा वयमो पोंपे सेबणेचें फेस्त, आनी थंयसर पुरुशां वर येताना तुका हांवें पळयलां ट्रम्पेट भोंगतालें. हें कोणें तुका अवकाश दिल्लो थंयसर? हे स्कुलांत आसताना स्कूल बँड आसता न्हय, तांतू ट्रम्पेट प्ले करचे म्हाका भाग मेळ्ळे. कपिता न्यू आसताना फस्ट ब्युगल दिलें तांणी, मागीर स्टेप बाय स्टेप वयर येताना मागीर ट्रम्पेट दिलें. ब्युगल म्हळ्यार घालें ते ताका कीज नात, इल्लें ताकाय धम्म सर जायचे, धम्म सर जायचे. तशें कपिता न्यू स्कुलांत हांव शिकिल्लीं. ताच्या उपरांत म्हाका हॅरियामान ब्रास बँड हॅरियाम आसा पळय, ताणें पुरुशांवाक तो ब्रास बँड खेळटालो. पुरुशांवार कंतारांनी पर आमी प्ले करताल्या. त्या टायमार उर्वा फेस्तांत म्हाका तो पयलो अवकाश मेळ्ळो पुरुशांवार प्ले करूंक. ना म्हजे वटू आनी दोगां चेडवां आसलीं, वटू तेका चेडवां आसलीं आमी.
मात बरं जातालं पण तुवें तुवें तरबेती जोडल्यागी त्या अंतु हेऱ्या म्हणून तर म्हाका शिकयल्लें कंतारांचे नोटेशन म्हाका बरोवन दिलां ताणें मागीर तांच्या घरांत हांव प्रॅक्टिसाक येतालेले दीस मागीर ते वचून आमी प्ले करताले मागीर खाली पुरुष आवाज मात येताले की हेऱ्या म्हाज्या बँडा ना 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 ब्रास बँडाक वचून ना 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 पावस येले दीस आयले म्हणटना जिना बाय बारी संतोशान आसा कित्याक यो रे तूं मोगा यो रे पावसान गम्मत करया म्हणटा उतरां आनी ताळो आसा मानेस विल्सन ओलिवेरा हांची आतां आमी हें आयकुया जळका
देवरे गुरु जिना तुझा सुबीत सुंदर पोदाय। जिना आजकल तू ये संगीत सुन चार वरार पांच वरार पुरा होकलांग सुबों के ताई गई संगीत मुनी सोड़ चार आसाई की किते गजल ना जोड़ संगीत कंडे ताऊ सोड़े ना मजो तालो आस तामसर सर आऊं गायन करचन सोड़े ना संगीत आवट कले मनी जाए जे साइड एक खाली संगीत अनमुखार वसूंक जायना इनकम जाय जे वय इनकम जाय जे दीस पुरतो ग्रास सोडूंक खाले म्हणे जाय जे तशें हांवें शिकिल्लें काम आसा न्हय ब्युटिशन हांव शिकलां आनी म्हाका लोकांची वळख आसा हांव पार्लरांनी वचून काम करिना म्हाका आमी होम सर्वीस दिवचे घरान आपयतात आनी पूण चार वरां पांच वरां तितलें गिंग कितें ना ना होकलांक म्हळ्यार आतां टायमींग तसोच आहा न्हय होकल साडे सात वरां रेडी जाय जे वय सकाळींच्या साडे सातांक होकलेन रेडी जावन स्टुडिओ कसून पावाचे तेदळ आमी कितले बेगीन वसचे होकलेक देड्यांक आनी नेसोवचे म्हणटाना टायम पावना त्या दुखून आमी चार वरार तांच्या घरा पावता म्हळ्यार होकलेन जाल्यार तीन वरार तूं उठून रेडी जायचे पयल्यान हांव कॉल करता रेडी आसात न्हय म्हणून विचारता ना जाल्यार आमी वचून वेस्ट जाता न्हय तेंच हांवें पळयलां सबार कार्यांनी एक अर्दे कार्य जाताना होकलो थकतात कित्याक म्हणल्यार एक लायट असो फोकस आनी बिरमो थोड्यांक न्हीद आसना हो हे सत गजल आतां कळली म्हाका कितें म्हणून तूं कोंकणींतल्या सबार नवार्दीक संगीतकारां सांगता हांवें पळयलां चिंता सरावत वयरतन सकल म्हण आसत तरण्या कलाकारां म्हण आसरी तूं पोदां म्हणटाय तांचे सांगता मिसलाताय तर तुका कोवळेनी ह्या संगीत सांजेनी गावूंक पयल्लो कोणें अवकाश दिल्लो म्हाका पयलो अवकाश दिल्लो मेलवन पेरिसान महिमा क्रिस्ताक सीडी ती कॅलिकट आमी रेकॉर्डिंगाक गेल्ल्या वय वय कंतारांची तुजे चरणी म्हण कंतार एक हांवें तें सिंग केल्लें आमी मुस्तू जाणां आसल्या हांगा तो न्हू कॅलिकट रेकॉर्डिंगाक गेल्ल्या एक इन्सिडेंट जाल्लो म्हणून उडास आसा बाबा ते मरता म्हणसर विसरूंक जायना तरले तरले गणीत बोगला म्हज्या जिवितांत संतोषाचे गे ना आमी रेकॉर्डिंगाक वेताना आमी तीन ओमनीर गेल्ल्या मेलवीन पेरीस आनी डेनीस पेरीस आनी इडी तांटी आसली हांव डेनीस पेरीसाच्या ओमनीर आसली मेलवीन पेरीस आमच्या मुखल्यान पास जालो फाटल्या कुशेन डेनीस पेरीसाची गाडी आसली पोदांक घालची सकळांक संवय आसता न्हय पोदांक घालनाहल्या वॉल्यूम येयलो चड आहलो मुखार जॉयल बसल्लो आमी चेडवां परा फाटल्यान बसल्ला जॉयल म्हणलो इल्लेशें हांव फाटल्यान बसता आनी तूं मुखार ये म्हणलो म्हाका वय हांव मुखार वचून बसलें डेनीस पेरीस म्हणलो वॉल्यूम तिके पोदांक घाल्ले असो वॉल्यूम तिके उणो कर म्हण हांवें उणो केलो वॉल्यूम तो पावना डेनीस अंकलान कालें केलें ताणें वॉल्यूम उणो करूंक गेलो वॉल्यूम उणो करूंक अशें पळोवन वॉल्यूम उणो केलो ती गुंडी आली पळोवंक उत्तना ती गुंडेर येताना आमची गाडी एका फातराक मार न्हू शिदा एकदम गुंड खणयेक वचून पडली मेल्यांगी जुवासांगी कोणाकी गोत्त ना तरली परिस्थितीर आसली आमी मात्र देवानंद आमकां सगळ्यांक राखलें त्या दीस कसलेंच पाड घडीत जायनाशें कोणाकी काय जावना काली म्हज्या पांयाक बोटाक केल्लेशे मार जाल्लो सोडल्यार दुसऱ्या कोणाक कांय जावना इवन गाडी समेत चड डॅमेज जावना कितले गुंडी सकयल पडला मस्तू मस्तू म्हळ्यार मस्तू गुंड म्हाका अंदाज जायना कितली म्हणून सकयल तळ्यांत आसलें गे तें देवाचे अजाप गी कोणना पुरा एकामेका फांटे पुरा वट्टू कुडसून कुडसून एका रुखाक वचून लागून रावले पुरा तशें आमकां देवानंद त्या दीस राखले ते एक विसरूंक जायनातलें गडीत म्हज्या जिवितांतलें जिना तुका संगीत सांजेंत गावूंक कोणें अवकाश करून दिलो पयल्ले पावटी क्लॅरेन्स पिंटो ताच्या नायटांत हांवें सिंग केल्लें वय वय आंजलोर सोत ताच्या उपरांत एम एम कुमार मच्छा बोंदेल ताच्या संगीत सांजांनी हांवें सिंग केलां म्हज्या गांवचो वय वय मागीर सकळांची वळख जावन जावन मेलवीन पेरीस विल्सन ऑलिवेरा तशें मस्त जाण आसात देखून मानसोबणांत मानसोबणांत मस्त तुवें वय वय मानसोबणांत मस्त पावटी आमी सिंग केलां आनी म्हाका पयल्लो अवकाश दिल्लोय मानसोबणांत हांव न्हू तूं गल्फाक बसो तेदाळ हांव
श्रीलंका नंबर्स बँड आनी सिंग करतली. तशें दुबायंत म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो सिंग करूंक. ते श्रीलंका नंबर्सत ते बायल आशो. एरिक अंकल एक दीस आमच्या घरा आयिल्लो. म्हाका गोत्तूत ना तो घरा येता म्हणी गोत्त ना. घरा येवन पप्पा कडेन ताणें रिक्वेस्ट परमिशन विचारलें अशें अशें शो आसा तुज्या धुवेक आपोवन ओरियत घे म्हण. तशें पयलो अवकाश म्हाका एरिक अंकलान दिल्लो माणसो बाणांत श्रीलंका नंबर्स आनी प्रमाणे सिंग केल्लें. मागीर ताचे वट कोंकणी पदांनी सिंग केल्लें. एरिक बाबा तो व्हडलो मनीस तुज्या घरा येवन तुका पळयता. ते अजापांची तर गजाल. म्हाका ते धाडा वर्सां पयलें 99 गे कोण ना समा उड आसना चूड. म्हाका एरिक बाबाचे शो जावन पुरा भारी हुंसल्या माटार आसले. वय वय. आनी तूं कागारा सोदून आयला म्हळ्यार निजाय की तुवें कितें गे पून केला म्हणून हांव चिंता ना. ते हांव श्रीलंका नंबर सिंग करताले न्हय त्या देखून ते म्हळ्यार श्रीलंका नंबर सत सिंग करूंक आसले. ती एक चार पदां आसली. ती म्हाका इल्लेशें कोत्ताली. मागीर ताणें इल्लें करेक्शन करना न्ही पुरा. तशें तुवें अनुभव. वय वय मस्त. तूं भायर गेल्ल्या वेळार श्रीलंकन पदां म्हणली न्हय पण एक खंयचे गावन दाखय. सीनी बोले वागे कोलंगे आदरे याल ए मे हे ती केलंत कॅदरे मगे विश्वास रे मगे विश्वास रे मगे विश्वास ने मे कोलंग रे मगे विश्वास ने मगे विश्वास ने मगे विश्वास ने मे कोलंग रे. मागे विश्वास काल करते कोण आगत जोड काल म्हाका म्हणूंक म्हळे हांवें म्हळे न्ही तुवें श्रीलंकान सांगले हांवें सांगले मागे विश्वास आहे न्ही म्हणून विश्वास असो तो म्हणून जिंतले तशें तर व्हडणे. तूं सबार गल्फ प्रस्थांनी आज जळकताय आनी पर जळटाय आनी तुजी तस्वीर आमच्या दैज वडलाचेर केदाळय पळोवंक मेळटा. कितल्या तूं राष्ट्रांक गेलाय आनी तुका कोणे पुरो अवकाश दिला. सौदी आनी मस्कत सोडल्यार मागीर पुरा गांवांनी हांव गेल्या. पयल्ले पावटी दुबायत गेल्ले हांव विल्सन ऑलिवेरा माणसोबणा वट मेलबन पिरेसा वट आनी तशेंच आमकां एक एकल्याक म्हणल्यार बरी सिलेक्ट कर न एक 9 जाणां आर्टिस्टांक वट्टूक ताणें व्हेल्लें. तांतो लॉर्ना मेलबन पेरीस हेनरी अंकल ते पुरा आसले. तांतू हांव हें आसलें. तशें तुका एक नशीब मेळ्ळा त्या वय वय मलगड्या एक नवार्दीक संगीतकारा सांगता तुजी एक मुलाखत जाल्या. वय वय दोन पावटी तशें गेल्लें हांव. मुकलें सुबीत विडियो आल्बम पद आसा मोगा सावळेंतलें पुसपुसता. उतरां आसात मानेस लॉड्रिगो ताकोडे हांची. संगीत दिलां मानेस रोशन डिसोजा आंजलोर. आतां बोंदेल. ला कोण ना.
तुझ्या मोग काय झाला कोणा आरे किन किन तात पाय जणा पाय गाली उडकाडा आणि अंग राखता वेंगेक तुझ्या मोग काय झाला कोणा ದೇವರ ಗುರು ಜೀನಾ ತುಜೆ ಸುಬೀತ್ ವಿಡಿಯೋ ಆಲ್ಬಮ್ ಪೋದಾಕ್ ಜೀನಾ ಹವ ಏಕ ಹೈಕಲ ಬೇರೆ ನಚ ಏರ್ಪೋರ್ಟ್ ಅಂತ ತೀನ್ ದೀಸ ನಿ ತೀನ್ ರಾತ್ ತುಕ ಬಸೂನ್ ಗಟ್ಟ ಜವಾನ್ ದಿಲ್ಲೆ ಕೈ ಕಲಾಗ ಅಸ್ತೆ ಕಲಾಗ ಜವಾನ್ ಮಳೆ ತೀ ಮಕ ಹಸು ಹೈಲೆ ಅವೆ ಕಡಲೆ ಕಷ್ಟ ಮಕತ್ತ ಗೊತ್ತ जेवण दिलं नी झाली जेवण म्हणार काही दांबरेताने पळयलाय मात्र तशी गजल घडून आतले आमका विजा धाडटाना बिझनेस विजा म्हणून धाडली ताणे हांव सत्यान गेल्ले म्हणून म्हाका ते सतराय जावन बिझनेस विजा म्हणटाना आमी कामाचे काले सांगिजे म्हणून आमी सिंग करूंक वेचे म्हळे ते इसारताना इमिग्रेशनांत इसारताना सिंग करूंक वेचे म्हळे म्हजे वट क्लॉड आनी जेरिया आहले ते दोघे पास जाले म्हाका पळयताना तांकां डाऊट जालो म्हाका रावयलें ते दळा मा बचपांतावन बारीन वेचे हप्त्याक दोन पावटी फ्लायटां मात्र आमी डायरेक्ट फ्लायटार ते गेल्ले हांगा तावन मात्र त्या दीस ते रावयलें पळय ताच्या उपरांत आमकां म्हाका ताणी एका रुमा कडेन व्हेलें आनी बसयलें इल्लो वेळ राव इल्लो वेळ राव म्हणटात म्हाका धाडचें दिसना भायर ते गेल्यात म्हळ्यार ताणें रावल्यार ते शिर खातात त्या देखून म्हाका रावयलें ताच्या उपरांत कोणाक कॉन्टेक्ट करूंक नंबर ना काल जालें म्हण म्हाकात गोत्त ना रुमान ताका कडेन बसयलें म्हजे वट दुसरीं आसलीं मात तांकां पळयताना म्हाकाय भंय दिसलें म्हाका खाल्याक रावयलां म्हणून मागीर म्हाका कळ्ळें हांवें केल्ली चूक म्हण ताणें बिझनेस विजा म्हणटा हांवें कांय दुसरें सांगिजें आसलें हांव सत्यान गेलें तें इसला ना म्हण जालें म्हाका धरन बसयलें हांवें तशें जालें आनी तीन दीस हांवें कशेंय काडलें मागीर डायरेक्ट फ्लायट ब्रेस्तारा बुधवारा कोण आसलें त्या दळा ती म्हाका फ्लायटाची तिकेट मेळ्ळी भायर वचूंकूच सोडूना भायर वचूंकूच ना भायर एअरपोर्टा भितर येतालें तीन राती काडली थंय तावन पाटी आयली पाटी येवन घरा येवन पावताना खालें हांवें तांचो दुकरा मासांनी पुरावेल्लें जोड म्हजी लागी जी शिरकाली ते टेन्शन बॅगांत कळली घाण पडटली म्हणून सुटकेसच्या भितर ती सुटकेस मेळूंक सादारण एक म्हयनो लागी जालो वय वय ते आमच्या वॉल्टर नंदळिकेन म्हाका हेल्प केलें एअर इंडियाच्या ऑफिसाक वचून तांच्या कडेन रिक्वेस्ट करून म्हजी सुटकेस मेळ्ळी म्हाका काही जावं नातलें जोड मात्र कळूंक वचना पळयलें किडी म्हणून जाल्यात की पळयलें काही जावं नातलें पूण तुजी आतां तूं गेल्ले संगीत सांजेक तुजी संगीत सांज एअरपोर्टार जाली जिना रेड मुवमेंट सवाला सुसलात आराम करया गे खंडित पहिलं सवाल तुका तू बरे रांधताय काय वेगिनी वय कसलं डिश रांधताय संगटरांची कडी संगटरा वय आणि दुकरा मास झालंय
तुझ्या पसंतीची वेदी कलांगण, तुझ्या मोगाची गौपीण आलिशा हिंदी मेड इन इंडिया वय मेड इन इंडिया सॉन्ग बोंग आशेमचो जागो मडिकेरी किद्या थंड म्हणून वय खंडित वर्सान दोन पटी असतात तुमचे सगळे फॅमिली ते असो पसंतीचो रंग पिंक असो मोगाचे वजंत्र क्लॅरिनेट म्हणजे काय आलं त्या ते इल्ल पेरलो के बरीत इल्ल बरीक ऐकोंग बरं जात असोन जीना बारी रागिष्टगी या मोगाळ मोगाळ म्हणतात मागीर तुझ्या नवऱ्याडे ती सारीचे कालेंगे असो मोगाचो कंपोजर म्हाका अवकाश दिल्ले सगळे मोगाचेत असो हुशार आहे तू शाणे तू तुवें गायलेल्या पोदा पैकी तुझ्या मोगाचे पद सडावत पुरा मोगाचे तुझं जोड पण थांब तू एक आना मरिया सॉंग हांवें सिंग केल्लें माय नेम इज आना मरिया म्हाका मस्तो पसंद जालें ओके जिनान देशान तशें विदेशान सभार कार्य तुवें सदर केलाय लाख लाख रुपये जोडले वेगी लाख लाख जोडल्यात वय मात्र उरोन काले गेले ते पैसे तितलो तर कर्स असा ना जोड शो असा म्हणताना त्याच्या पाटलान आमचे वस्तूर जाय जे कॉस्ट्यूम आणि पुरा ताका मस्त कर्स असा मागीर हांवें इल्लेशें करशिलें न्ही म्हाका तुज्या जवाब म्हाका बारी खुशी जाली हांवें पयलें विचारलें आसा सबारांक तुमी लाख लाख जोडल्यात म्हणून ना आमी हाका कोणाक गवप्या पसंत गेल्ल्या मात्र आयकलां म्हळ्यार तुवें निज्ज सांगलें लाख जोडलें म्हणून देखून रेड मुवमेंट्साच्या तर्फेन आनी आमच्या दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या तर्फेन तुका हांव तूं लाख रुपया दवरल्यात तूं दयकर घेवनचे देव बरें करो जिना तुजे लव मॅरेज की अरेंज मॅरेज म्हजे लव मॅरेज खंयसर लव सुरू जालो तुमचो कॉयरांत खंयच्या कॉयर म्हळ्यार आंजलोरच्या कॉयरांत आमकां कपिता न्यू इस्कॉलान प्रॅक्टीस जातालें तेदाळा आयवन येतालो आयवन म्हळ्यार तुजो पती राय आयवन म्हळ्यार म्हजो पती आमचो 10 वर्सांचो मोग 10 वर्सां वय 10 वर्सांचो तो कॉयराक येतालो ताका मेलवीन पेरिसान एक 3-4 जणांक सिंग करूंक सांगले एक एकल्यांक सिंग करूंक आयवनचे राऊंड येता ना प्रॅक्टीस आज मुगदी आनी आनीक हप्त्यान पळया म्हळें तसो गेल्लो आयवन ताच्या उपरांत कॉयराक येवंक कोत्तना ना तो येतालो म्हाका पळोवंक पयसल्यान रावन पळयतालो थंय ताणें म्हाका पसंद केल्लें ताच्या उपरांत आजुनूय सोडूना तो संगीतकार गी वय वय तेदळा ड्रम्स आनी कांय प्ले करनातलो आतां तो बरो ड्रमर जावन आसा कितली जाणां भुरगीं तुका म्हाका दोगां भुरगीं पयलें इवा सिसिलिया पेरेरा तें दुसऱ्या क्लासीन शिकता सेंट आग्नेसांत आनी दुसरें बाळ आसा म्हजें ल्हानशें 8 म्हयन्यांचें केट निकोल देखून आज तूं इल्लोसो वेळ काण गेलो आमच्या ह्या दोरे मी पकारे येऊन वय वय खंडित तुझ्या पप्पा मम्मी विशान तुझ्या डॅडी मम्मी विशान सांग म्हजो पप्पा जोसेफ डी आल्मेडा आनी म्हजी मम्मी जुलियाना डी आल्मेडा तुमी गांवांत खंयची आंजलोर चिंत घर मात आमचे विरनगर म्हाका 5 जणां भयण्यो आसात आमी 5-6 जणां चेडवांत चेरके कोणेनांत तांच्या पैकी निमाणे हांव पुसून गेल्लो पूण तुज्या कुटुंबांत डॅडी जावं दी या मम्मी जावं दी सिंग करताली गी तांकां तेले कोणी ना जोड म्हज्या भयणूय सिंग करनात कोणी नात मात म्हाका कशें आयलें म्हाका गोत्त ना मात हांव तूं म्हज्या आवय बापायचो म्हज्या भयणांचो मस्तो सहकार आसा तांचो पाठिंबो आसा तशें जाल्ल्यान हांगा पावली हांव तुजो डॅडी कितें करता म्हजो पप्पा आल्बुकर्क कारखान्यांत टायल फॅक्टरीन काम करतालो आनी म्हजी मम्मी हांव 5 वर्सांचें आसतना गल्फाक गेल्ली हावज मेड जावन काम करताली तशें 5 वर्सांच्या भुरग्याक सोडून गेल्ली 2 वर्सांक 2 म्हयन्याक मात्र येवचें तशें म्हाका मम्मीचो मोग मस्त उणो मेळ्ळा मात तो म्हज्या भयणांनी आनी म्हज्या पप्पान भरती केला तुझ्या कुटुंबा विशीं पर्सनल लायफा विशीं हांवें विचारलें संगीताक पाटी येताना
ह्या संगीतान कितेंय एक हांवें नवें सांवकरीचें आनी लोकांक तें पावयचें अशें तुवें चिंतलें आसा गी? चिंता जोड म्हळ्यार लोकांक कितलें केल्यार पावना, आमी पोरणंत काणून गेल्यार जायना, त्या देखून नवीं नवीं पदां सोदचीं, हर एक पावटी सोदचीं जाल्यार चेडवांनी म्हणचीं पदां कोंकणींत इल्लीं उणें, ताच्या की उडतीं पदां मस्त उणें. साडो आयलो म्हणटाना आमी कश्टार पडटा, काल म्हणचे म्हण कळना सारके. कित्याक म्हणल्यार संगीतकार साडावत पुरा दादलेत ताणी चिंची बरोवन जी पुरा चेडवान चिंत पोवता. आनी हांवें आज अशें म्हळ्यार उपरांत म्हणजे कोणी बरोवन दिता म्हणचे न्ही. आतां तूं इतली पोवता म्हणटाय आनी तुजो नवरो ड्रम्स बरो खेळटा, तुवें खंय म्हणी पदां लिखिल्लीं आसा तुगे? नांव जोड प्रयत्न केलें मात मुखार वचना. कित्याक मुखार वचना म्हळ्यार फाटल्यान कोणी तुका फुश करतली नातली गी? ना, हांवें दाखोवंक ना जोड कोणाकय. ना तूं बरय आनी तुज्या नवऱ्याक दाखय या कोणाक एकल्या दाखय, कित्याक म्हणजे भितर लागलें तालें आमकांय कळना. काल्या सिडी काडची आलोचना आसा गी? सिडी काडची आलोचन आसतात जोड. हांव एक सिंगर म्हणटाना म्हाका एक आशा आसता, मात तुज्या तोलो पोदर न्हू कोणी मेळ्ळ्यार हांवें ती काडूंक इल्ले सलीस जायत. कांय टेन्शन करनाका, आमचो दैज वल्ड सोवळटो नंदळीक आसा म्हजो पोदर न्हू तो देखून खंडी जावन आदार दितलो तुका. ना आतां सिडीज काडचे म्हणटाना मस्त पावटी चिंतेचें पडटा. कोणी सिडीज खर्च मस्त आसा, कोणी वचून सिडीज काणगेना, ताजे कॉपीज मात करतात. कोणी एकल्यान काण गेल्यार ताजे कॉपीज करतात. आमकां गोत्ता मस्त जाणांक सिडी काण आनी पुरा भितर दवरल्यात सेल जायनासतना. आमकांय बेजार जाता, आमी तांतू गायन केलां मात ते सेल जायना म्हण ताणें म्हणटाना बेजार जाता मस्त. सारकें. आजकाल तूं खंयच्या संगीत पंगडान गायताय? मॅक्सिम पेरेरा आच्या आमचो तो ग्लोरियस पंगडांत हांव गायन करनंत आसा. तुमचो तो म्हळ्यार तुजे नवरो सोडलो भाऊ? भाऊ वय तो एक अपूर्वा आसा आनी ताजो व्हडलो भाऊ बरयता, बरयणारो जावन आसा. ह्याच पंगडान फाटल्या कितल्या वर्सांत जावन तुका येते? 20 वर्सांत हांव न्हू गावनंत आसा. जिना बायन आपल्या तजस्स भुरग्याक इवा घेवन गायलेले एक अपूर्बायाचे पद आसा जयो रे बाळा. हे सुबीत पद लिखला अमर विल्पी रेमिबस हाणी आनी गायला जिनान. तर येता व्हिडिओ अल्बम पळोवन येवया.
जयोरे बाळा आपोवाद आयकून रातीची थोडी भुरगीं थंयची न्हिदली घेवन चिंता. देव बरें करूं. आज एकार्याक तूं आयलाय आनी तुका पळोवन साबार तरणी तरणी गवपी गवपिणी तुका पसंद करतात. तुका काले म्हळ्यार तुजी देख घे जे म्हण ते आशयतात. थंयल्यान तूं कितें सांगू आशयताय? एकामेका मोगान ग्रुपान सिंग करतना जावं दी, खंय कॉयरान जावं दी, मोगान रावून सिंग करा. मुसर करनाशें, म्हजो ताळो आयकाजे म्हणून कोणाकय पाटें करनाकात. सकळांचो ताळो आयकता हें म्हजें भोगुल्लें चिंता पावें सांगचें. तुमी तशेंच करा. खंडीत जावन जिना तुजी साबार भोगणां, साबार आशा आनी तुज्या जिबितान कितें बरें घडलां तुवें सांगलें आनी निजाय की थोडे पटी हें आमच्या जिबितान घडून येतास. आनी एका संगीतकाराक अन्य एका संगीतकाराक पळयतना केदाळे मोग आसचे. एकामेकाक केदाळ आमी मोसोर करता, जावं ते संगीतकार या कार्यनिर्वाहक या इतर शेतान आमी एकामेकाक मोसोर केल्यार तो व्यक्ती थंयच उरता खंय अशें साबार जाणांनी सांगिल्लें आयकलां आनी म्हज्या जिबितान तितें हांवें भोगलां. जर तर मोगाच्या वेक्षकांनो आमी हेरांक केंडी नासतना, हेरांचेर मोसोर दवरले नासतना हेरां विशयांत आमी बरें आशेवया, बरें उलोवया, जाता जाल्यार बरें उलोवया, पाड उलोवचें नाका. आनी आमची समाज उदरगते पावोवन दी, हे संगीत शेत आनिल्ल्या उंचल्या शेताक पावोवन दी अशें तुजे दली आनीकय गवपिण्यो आनीकय साबार हे आमच्या समाजांत उपजोवन दित म्हूण आशयता. आनी आमच्या दायजी वल्टीवीच्या नांवी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक सर बरें आशयता. संगीतान तुजें सर उदरगती जावन दिवची ना. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तशें 9:30 येवन पावलें हांगा पळयताना कोण ना. प्रवीण येना आशेत पळयताना भितर आहलो गोत्त ना. आयले बरें तूं गुळो घालया हांगा दोगांक राव एक मिनट. काले कोण म्हणे तुवें? मांडास. मांडास कोण तुवें गेल्लें गे? आनी कोणे येतानी लाडणे येताले ना टिफिनान आमकां. नाका काला तुमचें पड पड करचें. स्वागत सुस्वागत. पहिले पावटी दुबय गेल्ल्यो म्हळ्यार तुका आतां वचून येवचे सदांचे जाला. काल बंद गेले काल उलोवचे कळून म्हाका. पहिले प्राथमीक खंय सर तुवें शिकले? कपिता न्यू हायस्कुलांत प्राथमीक खंयचे? तशें काय टेन्शन करनाका जिना तुवें. ओके ओट्टूक म्हणून सिंग करया, सिंग करा आनी सुकलें जोड जोड ना तशें घेना. ಎಲ್ಲ ಸಿಕ್ಕದ ಬೇಡ ಅಂತ ಮಾರೆ.